बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टानो, तुमका सुमेस्तां कार्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज आम्ही जेजूच्या कुडी रक्ताचो दाबाचो संभ्रमता. आमच्या साध्या भाषेंत हाका कॉर्पुस क्रिस्ती फेस्त म्हणतात. जेजूच्या कुडी रक्ताचे फेस्त संभ्रमच्या या दिसा आयच्या लितुर्जीचे दुसरे वाचप आम्ही वाचया आणि उपरांत नियाळ करया. ते जावन आसा सा पावलून कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र, अध्याय 11 वळी 20 आनी 3 तावन 20 आनी 6 पर्यंत. ह्या वाचपांत कितें आसा? हांगासर सा पावलो जेजून कशें येवकरिस्त घडलो, आपणाचे मांस आनी रगत कशें ताणें लोकांक वांटलें ह्या विशयंत उलयता. कोरिंथ समाजांत जायते समस्या आसले. लैंगिक अनाचार, समाजांत दुबळो आनी ग्रेस्त म्हणलो भेदभाव, येवकरिस्ताच्या संभ्रमणेंत जायते स्वीकार करूंक जायना तसल्यो संगती घडताल्यो. तशेंच मुर्तींक अर्पिल्लें खाण सेवचें गिनाका, अशें जायते समस्या आसले. आनी त्या समस्यांक ह्या पत्रांत तो सारकें जापी दिता वा लोकांक शिकयता. आनी तांतल्या तांतू एक येवकरिस्ताची संभ्रमणी. त्या काळार आमकां आतां आसचे बरी इगोर्ज्यो नातल्यो. बगार घरांनी येवकरिस्त संभ्रमताले. आनी सडतावो हो येवकरिस्त ग्रेस्तांच्या घरांनी चलतालो. आनी हे ग्रेस्त मनीस सुशेगात घराच वेळ करशिताले जाल्यार दुबळ्यांक, रैतांक कामाक धाडताले. आनी हे पोट भरून खावन जेवन येवकरिस्ताक तयार जाताले जाल्यार हे दुबळे सगळो दीस काम करून येवकरिस्ताच्या आचरणाक येताले. आनी अशें लोक आयिल्ल्या वेळार हे ग्रेस्त तांची नकलां करताले आनी तांकां कीड दृश्टेन पळयताले. आनी असल्या एका पाठथळार कशें जेजून सकडांचो मोग केलो आनी सकडां खातीर आपणाचेंच जिवाचें बलिदान अर्पिलें म्हणून पवित्र येवकरिस्ताच्या घडणे विशीं सा पावलो विवरिता. आनी उडास्तोवरा सगळ्या वांजलांत वा बायबलांत पवित्र येवकरिस्ता विशीं बरयलोलो विवर पयलें कोणें? सा पावलो. जेजूचे मरण आनी पुनर्जीवन जावन सुमार 30 वर्सांनीच सा पावलून हो विवर बरयलोलो जावन आसा. पवित्र पुस्तकांत
पवित्र येवकरिस्ताच्या घडणेविशीं बरयलेलो पयलो विवर कोणें? सांत पावलून. आनी तो आतां आमी वाचूंक वेता. कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र, अध्याय 11, वळी 20:3 तावन 20:6 पर्यंत. सो विवर, पयलो विवर सांत पावलून बरयल्लो, कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत पयलें पत्र, आनी ते खंयच्या पाठतळार बरयल्लें म्हण आमी समजून घेतलें. आतां वाचप वाचता. भाव भयणीनो, जे कितें सोमयेलाकचें हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगूंक दिलां. ताका कोणेय तिसऱ्या मनशान सांगलें न्ही. बगार तो म्हणटा, जे कितें सोमयेलाकचें हांवें घेतलां, म्हणजे सोमयानच ताका उगडापें केलां. आनी आतां तो म्हणटा, तेंच हांव तुमकां सांगून दिता. कितें सांगलें ताका सोमयान? तो म्हणटा, सोमया जेजून तो परदीन जालो ते राती उंडो घेतलो, देवाक अर्गां दिवन तो मोडलो आनी म्हळें, ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवची, हे म्हज्या उगडासाक करा. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली आनी म्हळें, ही काल्स म्हज्या रक्तान तिरकिल्लो नवो सल्लो. जितले पावटी ती तुमी पियेतात तितले पावटी ते म्हज्या उगडासाक करा. कित्याक जितले पावटी तुमी हो उंडो खातात आनी ही काल्स पियेतात तितले पावटी सोमयेचें मरण तो येसर तुमी परगट करतेल्यात. देवाचें उतर हें देवाचे वडुपकार. भोवन आनी भणीनो, आयच्या वाचपाचेर तशेंच आयच्या दिसाच्या प्रामुख्यतेचेर वा आमी संभ्रमच्या फेस्ताचेर थोडो नियाळ करूंक प्रयत्न करया. जे कितें वाचप आत्तां आमी आयकल्लें तें केदाळा बरयल्लें, कित्या बरयल्लें म्हूण आमी समजून घेतलें. आतां पळया, पावशिले दीस. पावस सुरू जावच्या पयलें आमच्या व्हाळांनी, आमच्या न्हंयांनी मस्त उदक नातल्लें जाल्यार इल्लें उदक आसलें. आनी तें उदक व्हाळटलें देखून कशें आसलें? नितळ आसलें. व्हाळचें उदक केदाळाय नितळ आसता. व्हाळांतलें उदक कुसता, किडी जातात आनी उपरांत घाण पडटा. आतां नितळ उदक व्हाळोन आसले कडेन पावस आयिल्ल्या वेळार कितें जाता? पावसाच्या लोटाक त्या पावसाच्या उदकांत धुळू, माती, कोयर मेळटा. आनी पावस जोर जोर येताना वयलें उदक सकयल व्हाळोन येता. उपरांत तें कणयेंत मेळटा, कणयेंतलें तोडाक वेता, तोडांतलें व्हाळाक वेता, व्हाळांतलें न्हंयक वेता, न्हंयतलें दर्याक सेरवता. आतां पळया, येदोळ मुसोर न्हंयत वा व्हाळांत नितळ उदक व्हाळोन आसलें, पूण आतां पावस आयिल्लेंत पावसाचें मेळें उदक ह्या व्हाळाक आनी न्हंयक मेळटा. तेन्ना कितें जाता? नितळ आसलें व्हाळाचें उदक आतां नव्यान मेळच्या त्या मेळ्या उदकाक नितळ करता गी, वा हें मेळें उदक व्हाळांत आसलें नितळ उदक मेळयता? तुमकां जाप कळीत आसा?
मनशा अनभोग हो वाळांत आसले न्हंयत आसले निदळ उदक आता मेळटा जावं पुरो तें व्हाळाचें उदक इल्लें आसलें आनी आतां पावस इल्लें उदक मेळ्ळें उदक चड आसा त्या देखून सकट मेळ्ळें दिसता त्या देखून पळया पावस इल्ल्या दिसांनी न्हंयो भरोवन व्हाळटाना वा आमची तोडां भरोवन व्हाळटाना उदक मेळ्ळें आसता उदक मेळ्ळें आसता आतां हें दृश्टांत हांवें कित्याक सांगलें पळया हर एक पावटी जेजूचें मांस आनी रगत आमी सेवताना आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार पवित्र येवकरिस्त सेवताना तो आमच्या जिवितांत एक जाता पूण जे कितें हांगा न्हंयत घडलें व्हाळांत घडलें तशें आमच्या जिवितांत घडना पळया व्हाळांत आसलें न्हंयत आसलें नितळ उदक पावस येताना धुळीचें मेळ्ळें उदक ह्या व्हाळाक न्हंयक मेळ्ळें आनी थंयसर आसलें नितळ उदक मेळ्ळें जालें पवित्र येवकरिस्त जेजूचें मांस आनी रगत आमी सेवताना तें नितळ तें निर्मळ तें पवित्र दैवीक जिवान भरलेलें आमच्या कुडी भितर येताना आमच्या कुडींत आसच्या अपवित्र अशुद्ध संगती संगी मेळटाना तें मेळ्ळें जायना पगार जे कितें आमचें तें अपवित्र आसा कितें आमचें तें अशुद्ध आसा जे कितें आमचें तें मेळ्ळें आसा तें नितळ करता कित्या म्हळ्यार जेजूच्या कुडी आनी रक्ताक आमचें तें आसचें मेळ्ळेंपण काडून उडोवची सकत आसा त्या देखून मुखार भावन आनी भयणीनो पवित्र पुस्तकाचो एक व्हडलो संतोश भरीत खबर गुड न्यूज कितें म्हळ्यार आमी आमच्या मेळ्यांतच कुसोन वचचें म्हूण ना पळया उदक व्हाळांतल्या वेळार तें थंयत कुसता आनी उपरांत घाण उडटा तशें आमी आमच्या आत्मीक जिवितांत आमच्या मेळेपणांतच कुसोन वचोन घाण उडोवचें म्हूण ना वा ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना ह्या संवसाराच्या तेंतेसवा वरवीं जावं दी बलोवण्या वरवीं जावं दी वा ह्या संवसारांत आसच्या मेळ्या वरवीं जावं दी आमी थंयसरच नास जावन वचचें म्हूण ना पगार आमकां जेजू ताच्या कुडी आनी रक्तान नितळ करता ताच्या कुडी आनी रक्ता वरवीं आमकां भद्रते दिता रक्षण दिता आनी अशें आमी सदांच नितळ निर्मळ आनी शुद्ध जावन उरूंक साध्य आसा हें जावन आसा मोगाळ भावन आनी भयणीनो पवित्र येवकरिस्ताचें व्हडलें आजाप आमच्या जिवितांत घडचें आमच्या जिवितांत घडचें आमचें जिवीत फातकांत उणेपणांत अस्कतकायेंत तेंतेसवांत मेळ्ळें जालां केन्ना जेजू पवित्र येवकरिस्ता वरवीं आमच्या जिवितांत
प्रवेश घेता तेन्ना आमचे थंय आसल्या मेळ्या वरवीं तो मेळो जायना, बगार ताचें पवित्रपण आमचे थंय वाळटा आनी आमकां नितळ करता. त्या देखून मगाळ भोवन बडिनो, देवाचो पूत मनीस जालो, मनशा पुतांक आनी दुवांक देवाची भुरगीं करच्याक. देवाचो पूत मनशा पूत जालो, मनशा पुतांक आनी दुवांक देवाची भुरगीं करच्याक. पळया, एक एरोप्लेन कितें करता, एका जाग्यार तावन आनी एका जाग्याक मनशांक व्हरता, तशेंच वस्तूंकी व्हरता, कार्गो. आतां विमान वयर वाऱ्यार उडटा, तर विमानार प्रवेश घेजे जाल्यार ते वयर मळबार आसल्या विमानाक सकयल तावन निसण आसा गी? निसण ना. बघा कितें करता, ते विमान एअरपोर्टाक येता. एअरपोर्टाक आयिल्ल्या वेळार जे कोण तांतूं पॉयंट करूंक जाय ती एअरपोर्टांत विमाना भितर सोडतात, आनी सकट सोडले उपरांत विमान सावकास टेक ऑफ जाता आनी उपरांत वाऱ्यार उडटा. आनी आमकां सकयल तावन पळयतना ल्हान दिसता, आनी खंय वचोंक जाय थंय वचोन देंवता. आनी थंयच्या एअरपोर्टांत लोक सकट भायर येता आनी तांकां खंय खंय वचोंक जाय थंय वेता. तशेंच मगाळ भोवन बिडनो, जेजू क्रिस्त देवाचो पूत मनशा पूत जालो, म्हाका आनी तुका ताचे सांगाता सर्गाक व्हरोंक. सर्गाक व्हरोंक तें जावन आसा पवित्र येवकरिस्ताचें व्हडलें आजाप. आमच्या मेळ्या वरवीं तो मेळो जायना, बकार ताच्या येण्या वरवीं आमचे मेळे तो काडून उडयता आनी आमकां नितळ करता. हें एक आजाप, हें एक बेसांव, ही एक कृपा, आनी आज ते आमी संभ्रमता. त्या देखून म्हाका भोवन निबडिनो, असल्या एका व्हडल्या आजापा खातीर, बेसांवा खातीर आमी ह्या फेस्ता दिसा देवाक अर्गां दिवंक जाय. देवाक अर्गां दिवंक जाय. दुसऱ्यान पवित्र येवकरिस्तांतय आमकां आसचें कमिटमेंट, आमकां आसचो गौरव, आमकां आसची उर्बा, ती आमी रिन्यू करूंक जाय. पासपोर्ट रिन्यू करता, ड्रायव्हिंग लायसन्स रिन्यू करता, आमची मोबायलाची बॅटरी रिचार्ज करता. तशेंच पवित्र येवकरिस्तांतय आसची आमकां उर्बा, भक्त, गौरव आमी रिन्यू करूंक आसा. कितें म्हळ्यार, नांतर जर आमी सदांय मिसाक वेता वा आयताराचें मीस येनासतना रावना जाल्यार थोडे पोटी सदांचें करतना तें सदांचें जाता. सदांय दुकरा मास केल्यार ताका रूच ना, केदनांगी एक पोटी रांदल्यार मात्र ताका रूच. तशेंच सदांय तरकारी केल्यारय ताका रूच ना. तशेंच सदांय येवकरिस्त आमी भेटयतना तें थोडे पोटी सदांचें जाता. तेन्ना आमची थ्रिल उसळटा, आमकां बोरींग जाता, आमकां न्हीद येता, आमकां जांभयो येतात, आमची हातां मोबायलार खेळटात, वा एकामेका पळोवन हांसता, ताची साडी खंयची, हाचो नग खंयचो, तांचें कार खंयचें, हाचें पॅन्ट शर्ट खंयचें घेवन चिंतना खंय खंय धांवतात. त्या देखून आज पवित्र येवकरिस्ता खातीर अर्गां दिवंक, दुसऱ्यान पवित्र येवकरिस्तांतय आमचें कमिटमेंट, आमची भक्त, आमचो गौरव, आमची उर्बा रिन्यू करूंक. आनी हें रिन्यू करचें तें जें कितें आज आमी वाचलें त्यात वाचपाचो मुखलो वांटो. मुखलो वांटो आमकां आदार दिता. कितें म्हणटा सांत पावलो, पळया, देखून जो कोण फावो नासतना हो उंडो खाता वा सोमयेचे कालसिंतलें पियेता, तो सोमयेचे कुडीक आनी रक्ता विरोध गुन्यांवकार जाता.
जर मोगाळ भोवन निबणिनो पवित्र येवकरिस्तांत आमी फावो नासतना भाग घेता तेन्ना आमी जेजूच्या कुडी रक्ता विरोध गुन्यांवकार जाता. त्या देखून हर एकलो पयले आपली झडती करूं आनी उपरांत हो उंडो खावं आनी कालसेंतलें पियों. त्या देखून पळय म्हाका भोवन निबडीनो हर एका येवकरिस्तांत सुरवेर कितें आसा? आमच्या पातकांची वा अंतस्करणाची झडती आसा. आनी उपरांत आमी कितें म्हणटा? हांव पातकी म्हणून वळखून घेता. तेन्ना तांकां सांग पावलो म्हणटा पळया, हर एकलो आपली झडती करूं आनी उपरांत उंडो खावं आनी कालसेंतलें पियों. कित्याक जो कोण ही कूड कितें म्हूण समजनासतना खाता आनी पियेता, सारकी तयाराय करनासतना मिसान भाग घेता, तो आपलीच ख्यास्त खाता आनी पियेता. तो जेजूचे मांस खायना, जेजूचे रगत पियेना, बगार आपणाचो नास खाता आनी पियेता, आपणाची ख्यास्त खाता आनी पियेता, आपणाची शिक्षा खाता आनी पियेता. देखून तुमचे मदें जायते जण अस्कत आनी पिडेस्त जाल्यात आनी हेर साबार मरण पावल्यात. पिडेस्त अस्कत मरण पावल्यात म्हळ्यार कुडीन मात्र न्ही, तुमी जीवासात जावंक पुरो, मिसाकवेदात जावंक पुरो, पूण केदळाकी मरण पावल्यात. आत्म्यांत स्पिरितांत मरण पावल्यात, कूड मात्र थंयसर आसा जावंक पुरो. धर्मगाळ भोवन निबणिनो पवित्र येवकरिस्त मुखांतर जेजू आमकां नितळ करूंक, निर्मळ करूंक, शुद्ध करूंक आनी ह्या संवसारांत आमकां त्या सर्गीच्या राजाक व्हरूंक, आमकां सर्गीच्या बापाची भुरगीं करूंक येता आसतना ताका पयल्यान पयलें आमी अर्गां दिवया आनी तो पवित्र येवकरिस्त आमच्या जिवितांत असलें बदलावन जावचे खातीर त्याच उर्बेन, भक्तीन, गौरवान आमी सेवया आनी अशें जे कितें आमी खाता तशें आमी जावया. जेजूक आमी खाता, जेजूचें मांस आमी सेवता, ताचें रगत पवित्र येवकरिस्तान आमी पियेता, तर तशेंच आमी जावया. बरी खाण आमी खाता, भलायकी बरी आसता. बरें जेवण आमी जेविना, वेळार न्हिदना, एक्सरसायज करना, आमी पिडेस्त जाता, आमी अस्कत जाता. तर आमी खावचें ऑर्डिनरी खाण न्ही, आमी जेजू खाता, तर आमी जेजू बरी जावंक आसा. जेजू बरी जायचे जाल्यार तें खाण आमी त्या रितीन सेविचें. तर पवित्र येवकरिस्त तें आमकां कसली उर्बा आसा, खंयच्या रितीन हांव तें सेवतां. पूण आज आमचीच झडती आमी करया आनी उपरांत आयच्या वाचपांतून प्रेरीत जाल्ल्या रितीन तें संभ्रमूंक, जेजूक सेवूंक, जेजूक स्विकार करूंक आनी अशें ताचें तें बदलूंक आमी प्रयत्न करया. सांगता आमी हें मागणें म्हणया. क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका बागेवंत कर, क्रिस्ताचे कुडी म्हाका बचाव कर, क्रिस्ताच्या रक्ता म्हाका दादोशी कर, क्रिस्ताच्या कडवळेच्या उदका म्हाका धू, क्रिस्ताच्या कश्टानो म्हाका घटकरा. ए बऱ्या जेजू म्हजें ग्राणें आयक, तुज्या गाये भितर म्हाका लिपय, तुजे थावन म्हाका वेगळो जावं सोडिनाका. खोट्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका सांबाळ, म्हज्या मरणाच्या वखदां म्हाका आपय आनी तुजे सरशीं येवंक म्हाका फरमाय. तुज्या भक्तां सांगता हांवें तुका वर्णून ससनाच्या ससनाक आमेन. भोवन निबडीनो आयच्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा की तूं मेल्कीसदेकाच्या वर्गा प्रमाणे ससनाक याजक. आनी हें किर्तन दाविदाचें मागणें जावन आसा. आनी ह्या किर्तनाच्या पयल्या वळींत अशें सांगलां की
म्हज्या सोम्याक सर्वेस्परान सांगलें. म्हज्या सोम्याक सर्वेस्परान सांगलें. कोण हो म्हजो सोमी? म्हजो सोमी दुसरो कोणी न्ही, तो मेल्कीजेदेक, एक याजक. हाचे विशयंत आमी पोरन्या तेस्तामेंतांत वाचता. आनी उपरांत हो मेल्कीजेदेक जावन आसा जेजू क्रिस्त, शांतीचो दूत, शांतीचो राय. आनी आज जेजूच्या कुडी रक्ताचें फेस्त आमी संभ्रमत आसतना या जेजू याजकाक, प्रावाद्याक आनी रायाक आमी वळखून हें किर्तन मागचें खंडीत जावन वाजपी जावन आसा. तर सांगता आमी हें किर्तन आतां मागया. श्लोक. तू मेल्कीसेदेकाच्या वर्गाप्रमाणे सस्नाक याजक. तू मेल्कीसेदेकाच्या वर्गाप्रमाणे सस्नाक याजक. म्हज्या सोम्याक सर्वेस्परान सांगलें. बोस तूं म्हज्या उजव्याक, पाडाव करून तुज्या वैरींक, तुज्या पांया तळा हांवें घालीसर. तू मेल्कीसेदेकाच्या वर्गाप्रमाणे सस्नाक याजक. तुजे राजवडकेची पदवी सियोनातावन सर्वेस्पोर तुका दितलो म्हणून तुज्या दुस्माना वयर राजवड चलय. तू मेल्कीसेदेकाच्या वर्गाप्रमाणे सस्नाक याजक. पवित्र तळार तुका पदवी लाभलेल्या दिसा तुजी परजा संतोषान तुजे सेवेक लागतली. फांत्याच्या दोवा परी हांव तुका जल्म दितलो. तू मेल्कीसेदेकाच्या वर्गाप्रमाणे सस्नाक याजक. सर्वेस्परान शपथ दिलां, दिल्लें उतर तो बदलचो ना. तूं मेल्कीसेदेकाच्या वर्गाप्रमाणे सस्नाक याजक. तू मेल्कीसेदेकाच्या वर्गाप्रमाणे सस्नाक याजक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगाच्या इश्टनो, तुमकां सुमेस्तांक आईच्या फेस्ताचे, कोर्पुस क्रिस्ती आईतराचे सुभाशय पाठयता. सांगतच आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रतीक जावन ब्रदर योहान्नस कर्मेलीत, अनिटा वेलांदन मीरा रोड मुंबई तावन, सिल्विया डिसोजा अंजलोर मंगळूर तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगतच आज देवादीन अल्फोन्सुस मतायस, बेंगलोर आर्चडियसिसचे आदले आर्च बिस्प, तांचो जल्माचो उडास आमी काडटा. ते अंतरल्यात सर्वेस्पोर देव तांकां, तशेंच देवादीन जाल्ल्या इतर सगळ्यांक सासनीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. विवियन आनी अनिता मोंतेरो वा मंजूर मंगळूर तावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो आयतार मागता. येवच्या वर्साची बायबल डायरी आमी कोंकणी, कन्नडा आनी इंग्लीश भाशेन तयार करते आसा. आनी ह्या बायबल डायरेक पेड स्पॉन्सर रावन दोळे दिसनासच्या आवय बापायच्या भुरग्यांच्या शिकपाक तुमकां आदार जावंक अवकाश आसा. तुमी म्हाका व्हॉट्सॅपार संपर्क करचे. तुमकां खंयचे पुरा डेट्स जाय स्पॉन्सर करूंक आनी त्या दिसा कोणाचें नांव छापूंक आसा आनी तुमचो एड्रेस आनी उपरांतले विवर हांव तुमकां दितलो. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.